खरी ग्रेस्तकाय आपणावंक मागणे. देवा, म्हाका चड ग्रेस्त जावंक सोडिनाका, कित्याक संवसारीक कुशालायेन हांव तुका विसरान. पूण दुपळिकायेंत कश्टोवंकी म्हाका निर्मिनाका, कित्याक तुज्या उदारपणाचेर म्हाका दुबाव येत. देवा, खाना जेवणांनी म्हजी कोठारां भरून वमतूंक सोडिनाका, कित्याक खऱ्या सर्गींच्या उंड्या खातीर लालेवन रावोंक हांव विसरान. पूण म्हाका बुकेन आनी ताणेन वळवळोवंकी दिनाका, कित्याक तुज्या बापाय सारक्या मोगाची गोडसाण साकोवंक हांव पावसो ना. देवा, म्हाका रावळ्यारांत जियोंक दिनाका, कित्याक सर्गा संवसाराचो राय जावन आसल्या तुका हांव विसरान. पूण म्हाका निर्गतीक जावंकी सोडिनाका, कित्याक तूं म्हजो रक्षक म्हणलें म्हाका विसार पडात. देवा, म्हाका अधिकाराची बसका दिनाका, कित्याक तूं म्हजो धनी म्हणलें म्हाका विसार पडात. पूण म्हाका हेरांचो गुलाम जावंकी सोडिनाका, कित्याक हेर म्हाका तांच्या पांयां पोंदाक मस्तितीत. देवा, भलायकेच्या शिकाराचेरय म्हाका दवरिनाका, कित्याक म्हाका मोरानच ना म्हणल्या परी हांकारान हांव जियेन. पूण म्हाका अति उपिडेंत कश्टोवंकी सोडिनाका, कित्याक सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुजी आनी पेल्याची सेवा करूंक म्हजे थंय त्राण आसचें ना. देवा, लेका वर्त देन्यांनी म्हाका बरिनाका, कित्याक म्हजे तितलो सक्तेवंत हेर कोणी ना म्हूण हांव हांकारान बरान. पूण रित्या हातांनी म्हाका धाडिनाका, कित्याक तुज्या राजा खातीर वावरूंक म्हाका वाट दिसाशिना. देवा, अति बुदवंत म्हाका करिनाका, तुज्या अपरिमीत जानवायेची म्हाका विसार पडात. पूण बेरो जावंकी म्हाका निर्मिनाका, कित्याक हेर म्हाका केंडून हांसतीत. देवा, अति बळादीक जावंक म्हाका सोडिनाका, कित्याक दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट म्हाका कळना जातीत. पूण अचकत जावंकी म्हाका सोडिनाका, कित्याक तुज्या वाटांनी चलतना हांव आदळून पडान. देवा, सर्तीक संतोश म्हाका दिनाका, कित्याक तुलस जावन आसाय म्हजो कोरो संतोश म्हणलें म्हाका विसार पडात. पूण कंती बेजारायंत सगळी म्हजी जिणी सारूंकी दिनाका, कित्याक तुज्या बऱ्यापणाचेर म्हाका दुबाव येत. म्हजे जिणेक कितें गरजेचें गी तें म्हाका फावो कर. आमेन.